हेतून बरे लोक इनवॉल्व आसा साखळीची मॅडम म्हण मिनिस्टर म्हण व्हडले व्हडले ऑफिसर म्हण सगळे इनवॉल्व जग जाहीर करपाक जाय काल तेजी 4 वरां इन्क्वायरी केल्या मागीर कित्याक अजून पेपरार तेंचें नांव येवंक ना कित्याक तांकां अरेस्ट करूंक ना तांकांय बी इन्क्वायरी करपाक अरेस्ट करा न्हू तुमी पयशे घेतले का ना तेंच्या अकाउंटाक पळया तेंचे कितले तेंच्यांनी बिझनेस वाडयले ते पळया आनी तेतून साखळेची मॅडम इनवॉल्व आसलेली प्रत्येक पार्टीच्या लोकांनी प्रत्येक सोशल वर्करांनी साखळेची मॅडम साखळेची म्हणून करून हंगामा केलो पूण आज पर्यंत साखळेची मॅडम येवंक ना आनी हेकाच लागून कालूच आमी सांगला की पुजा जिवाचो धोका आसा एखादे मनीस मिनिस्टराकडे व्हडल्या अधिकाऱ्याकडे आणि IPS ऑफिसराकडे मिनिस्टराकडे पैसे व्हरून पावताले आणि ती नावां आज जेन्ना बड्डडीत भायर येतली म्हणून जेन्ना कळटा बाबा तुवें 17 लाख दिले तुवें 20 लाख दिले हे तुवें हाडले खंयसून तुजे कडेन कितें प्रूफ आहा बायलेची खंय तरी घाण दवरल्या कितें दवरल्या अशें करून तुमी दाखयतले पण आनी हेकाच लागून ती मॅडम खंय मोबायल खंय भायर दवरूंक लायताली लोकांक आनी पयशे घेवपाचे घेताले सादे कॉन्स्टेबलाक एक प्यून जो यंगासरी फायन थंय वयता तेका तुमी 10 लाख 15 लाख अशें तुमी घेता आनी मागीर म्हणपाचें कितें तुमी जोडचे ना म्हणजे तुमी पयलीं पासून करप्शन करपाक लायता आनी अनएम्प्लॉयमेंट गोंया भितर इतलो वाडला की तांकां पयशे दिवचे पडटा आईचे भांगर बायलेचे भांगर भयणीचे भांगर धरून ते खंय तरी घराचे सुद्धा पेपर धरून ते दवरूंक पळयता आनी खंय तरी ते जॉबाक लागता आनी मागीर वो रॅकेट खंय तरी स्टार्ट जाता बरोबर हांव तुजे कडेन कामाक लागून पयशे घेतले ते पयशे भरून काडपाक ते भयणीचे भांगर सोडून काडपाक तुका पयशांची गरज ना पूण तुजे कडेन जे बी कांय जाता तूं फायल थंय हाडून दवरता तूं फायल फुडें व्हरना कित्याक मागीर तो तुजो पिवन सांगता कितें म्हणून सायबाक कितें दी गय मागीर ती फायल फुडें वयतली तुजी ना जाल्यार ती वर्सां थंयच पडून उरतली आपण पळोवंक ना करतले आनी तूं वचून ताका कितें सांगतलो तो तुका दावडयतलो तेज्या परस तूं ताका कितें तरी दी पाकिटान घालून आनी करून घे नाल्यार तो एजंट तेजो त्या एजंटा कडेन वच ताका सांग कितें आसा तो एजंटूय आपल्याक कितें दवरता आनी सायबाकूय दिता आनी ती फायल क्लियर करता हेंच तर चल्लां कळ्ळें न्ही पळय आमी आतां जॉबाक लागून तुवें म्हटलें तेंय सांगता हांव आनी एक की आमच्या भुरग्यांक मरे आतां अख्ख्या इंडिया भितर न्ही यूथ काबार जाल्ले आसा आमच्या प्रायम मिनिस्टरान सांगलेले एका वर्सा 3-3 लाख 4-4 लाख आपूण जॉब दितलो आसा ते बाता तोंडाची बाता आनी भीक मागून खाता हे सगळे इलेक्शनाच्यो जुमला हे आमचे अमित शाहजीन एका इंटरव्यून सांगलेलेच आसा म्हणटकूच ताका लागून आमी काय म्हणना आज शिक्षण घेवपाक भुरग्यांक इतलो पयसो मोडचो पडटा आनी मागीर जॉबाकूय लागून पयसो पडटा मागीर ते जॉब सेक्युअर चोवपाक तो पयसो भरून काडपाक लागून थंय परत करप्शन आसलें म्हणून हे पुजाचे जे काम आसा हे पुजा सारखी जी बायलां आसलेली मॅडमींक धरून ती आतां मॅडमीचें नांव एखादर मॅडमीन सांगलां आसतलें आपलें नांव बी घेवं नाका आनी आतां IPS ऑफिसर जावं हें आसा हेंचे सगळ्यांचेर रावता जग जाहीर करपाक जाय काल तेजी 4 वरां इन्क्वायरी केल्या मागीर कित्याक अजून पेपरार तेंचें नांव येवंक ना कित्याक तांकां अरेस्ट करूंक ना तांकांय बी इन्क्वायरी करपाक अरेस्ट करा न्हू तुमी पयशे घेतले का ना तेंच्या अकाउंटाक पळया तेंचे कितले तेंच्यांनी बिझनेस वाडयले ते पळया तेंचे बायलां भुरग्यांच्या नांवान तेंच्यांनी कितें कितें केलां हे सगळी इन्क्वायरी करपाक जाय न्हू एखाद्या मनशाक तुमी गरीब मनशाक एक तेजे कडेन नळो जर घालता जायत तो जाल्यार ताका तुमी कशा रितीनी सरपंच बिनपंच तुमी त्रास करता आनी आज येदे व्हडले व्हडले ऑफिसरांचें नांव पुजान धडधडीत एक चॅनलाचेर येवन सांगलें आनी तुमी तेंचेर अजून कांयच करूंक ना लज ही कळ्ळें न्ही ही लज खरें म्हणून जालें हे सरकाराकूच खरें म्हणून जाल्यार मार बसता आज परत हो स्कॅम जो आसा जॉब स्कॅम हो परत व्हायरल जाला जो तो हेचेर उलयतलो ऑपोजिशन लिडर आसा ऑपोजिशन दुसरी पार्टी आसा ज्यो पार्टी आहा ते लोक बोवाळ मारतले आनी खंय तरी हेतून पुजाक खरें म्हणून जाल्यार इतलो दबावले जाता ते आपणें तिडकेर म्हणटले फाल्यां ते म्हणटले आपल्याक आपूण फेडअप जाल्ले ताका लागून आपल्याक त्रास करता म्हणून आपणें ते म्हणटले कित्याक तेजेर दबाव येतलो भरपूर तेज्या जिवाक धोका आसा हांवें सांगला तुमकां तेज्यात न्हू जे कोण खरें नांव सांगता न्हू ताका कितें करता तुमकां खबर तुमचो डिमांड कितें आसा मुख्यमंत्री कडल्यान पळय आमचो डिमांड आसा ताका खरें म्हणून जाल्यार संरक्षण मेळपाक जाय पुजा आनी खरोच तेणें आतां 3-4 वरां क्रायमान जर तेणें नांव सांगलां जाय त्या मनशाक अरेस्ट जावपाक जाय आनी तेंची इन्क्वायरी जावपाक जाय डिसमीस जावपाक जाय कामा वरसून तुका जर ना ताका जॉबाक लावपाक जायना जाल्यार ते पयशे घेतले तेन्ना बाय जायना तुजें हे वर आनी तुजे इतले पर्सन आमी कट केले म्हणून सुद्दां करपाक जातालें न्हू पूण हेंच्यांनी करूंक ना हेंकाय मरे हेंचे जिबेक मरे ते म्होंव लागले कळ्ळें तुका म्होंव लागले आनी ते चाटीत गेले हेतून बरे लोक इनवॉल्व आसा साखळीची मॅडम म्हण मिनिस्टर म्हण व्हडले व्हडले ऑफिसर म्हण सगळे इनवॉल्व आनी भितूरले भितूर ही नाटकां जॉबाची जाल्याय बी पुरेपूर हत्या केली
आजपर्यंत आमकां कळुना की सतर्कार कित्याक मेळ्ळो. हांव जेन्ना तेज्या बायलेक मेळपाक गेलें तेन्ना बायलेन सरळ सांगलें आमचे कडेन कोण हांगा दाराक केन्ना कोण येवंक ना. गोवान म्हाज्या लॉनूय काडलेलें आनी ताणें तें फारीकूय बी केल्लें. आतां तो आत्महत्या कितें केलो कांय कळना आपल्याक. तिका बावड्याक खबर सुद्दां ना. इनोसेंट बायल ती. तेजे भुरगें आसलेलें तेजें आसलें. आमकां वायट दिसलेलें तें की सतर्कार. आमकां अशें बी भितूल्यान न्यूज आसा की आमकां भितूल्यान असो बी न्यूज आसा की खरें म्हणत जाल्यार सतर्काराक सरळ ज्या मॅडमीची साखळेची मॅडम आसा तिचे सरळ नांव दिल्या कारणान अदरवायज त्या ऑफिसराचें कोणाचें नांव दिल्या कारणान त्या मिनिस्टराचें कोणाचें नांव दिल्या कारणान ताका खंय तरी बरें वायट केलां काय कितें असो दुबाव. आनी हेका लागून आमी त्या वेळारूय तर्क उलयल्ले की हो असो आत्महत्या जेणे लोन काडून सुद्दां पयशे फारीक केल्या जाल्यार हेणें आत्महत्या करपाचो प्रश्न कितें हो व्हडलो क्वेश्चन. आनी हेकाच लागून कालूच आमी सांगला की पुजा जिवाचो धोका आसा. एखादे मनीस मिनिस्टराकडे व्हडल्या अधिकाऱ्याकडे आनी IPS ऑफिसराकडे मिनिस्टराकडे पयशे व्हरोन पावताले आनी ती नांवां आज जेन्ना बड्डडीत भायर येतली म्हणून जेन्ना कळटा तुमकां दिसता हेका लागून कितें माफ केले वयतले. तेका जिवाक धोका ना. तेका एक्सिडेंट करून मारूंक शकता. तेका कोणाक सांगून बायलांक धाडूनय तेका बेश्टे बडोवपाक शकता. जावं तिका पुलीस स्टेशनार तेका धमकी तूं कित्याक पडटा गो त्या भानगडी तूं अशें करूं नाका गो फाल्यां तूंच त्रासान पडटलें तुवें ना जाल्यार इतले पयशे दिले तुंय तितलेच गुन्यांवकारी. अशें आमचे कडेन कित्याक ज्या पलीस स्टेशनार खंय खंय केशी केल्ल्यो त्या वेळार त्या लोकांक पुलिसांनी खुबशे लोकांनी धाडून दिल्या लोकांक की कितें करतात तुमी तुमकां इन्क्वायरी केले वयतले तुवें इतलो पयसो खंयसून हाडलो आनी कोणाक दिलो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी कायद्याच्यो आसा. आनी हेकाच लागून पुलिसांनी जायत्या लोकांक बाबा तुवें 17 लाख दिले तुवें 20 लाख दिले हे तुवें हाडले खंयसून तुजे कडेन कितें प्रूफ आहा. बायलेची खंय तरी घाण दवरल्या कितें दवरल्या अशें करून तुमी दाखयतले पण तुका हें गरज कित्याक पडली तुवें तेका दिली आनी तुवें व्हरोन कॅश दिले तेका तुजे कडेन कांय प्रूफ ना तुजी केस भायर. अशें जेन्ना पटयले गेले लोकांनी हेका लागून केस केले ना. आनी तेतून साखळेची मॅडम इनोल आसलेली प्रत्येक पार्टीच्या लोकांनी प्रत्येक सोशल वर्करांनी साखळेची मॅडम साखळेची म्हणून करून हंगामा केलो पण आज पर्यंत साखळेची मॅडम येवंक ना. म्हणून आणखी सारखी इन्क्वायरी जावंक ना. इन्क्वायरी जावंक ना. जाल्या आसतली आळीमिळी गुपचूप. एक बऱ्या सोशल वर्करानूच सांगले की मॅडमीचो म्हणपाक लागलो पयशे मेजताना फोटो व्हिडिओ आसा आमच्याकडे कोणाकडे तरी आसा आपल्याक तेणें दाखयल्लो अशें म्हणून म्हणजे. आनी हेकाच लागून ती मॅडम खंय मोबायल खंय भायर दवरूंक लायताली लोकांक आनी पयशे घेवपाची घेताले. सादे कॉन्स्टेबलाक एक पिवन जो यंगासली फायन थंय वयता तेका तुमी 10 लाख 15 लाख अशें तुमी घेता आनी मागीर म्हणपाचें कितें तुमी जोडचे ना म्हणजे तुमी पयलीं पासून करप्शन करपाक लायता. आनी मनोहर पर्रीकर जेन्ना हेतून येवपाक सोदतालो तेन्ना तेणें कितें सांगलें की आपूण 0 करप्शन हाडटलो. जालें 0 टॉलरन्स. 0 करप्शनाचें हांगा नांवूच ना. पयला तुवें जॉबाक लागून तूं रेजिडेंट सर्टिफिकेट लागून इन्कम सर्टिफिकेट जळा मळा तुका सांगता कोण आसा एजंट आसा. हांव कॉन्सुलर आसलें 3 फावटी वास्कोच्या लोकांनी सांगचें तारान आमकां सायन दितना पयशे घेतले ना जाल्यार खंयची रेजिडेंट सर्टिफिकेट कोण एखादो मनीस भायर उबो सुद्दां रावले न्ही. आज खरेंच वास्कोकारांचो हांव अभिमानान तेंचें स्वागत करता कित्याक त्या लोकांनी म्हाका हांगा पर्यंत हाडले त्या दामबाबान हांगा हाडले. हांवें केन्ना कोणाच्या पयशांची अपेक्षा ना. लोक तुका जर बरें काम करता न्ही हळूच तारा हे चायेक दवरा म्हणून दितात दिना अशें न्हू पूण हें जर अशें करप हे मनोहर पर्रीकरान सांगले जळामळा नॉन करप्शन ते करप्शन बंद करतले पण काय जावना वयल्यान वाडले. ह्या सरकारा भितर जाल्यार हाय पावलो जशें क्रायम हाय पावला तशें हे बी हाय पावला.